Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ. Argan Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 मगळ बाबणीनो तुमकां समेस्तांक बाळू जेजूच्या पुणतळाक मुडबिद्री अलंकाराक मग सुस्वागत मागता. माध्यम मुखांतरी आराधना करूंक त्रेकतात त्या सर भक्तिकांकी मग सुस्वागत मागता. आमी आमचो बरवसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो बरवसो, आमी बरवस दवरून आमच्या बरवशे लागीं आयल्या. तो आमचो बरवसो, तो आमचो आसरो, तो आमचो भद्र कवच, तो आमचें कडप, तो आमचें सर्वस्व. हे स्वामीचेर विस्वास दवरून आमी हांगासर आयिल्ले आसता. आमचेर सगळें थन आनी मन सोमया दिवया. सोमयेची कृपा, सोमये बेसांव आमी जोडून घेवया. आज सर पिडेस्त भाव भयणी खातीर आमी मागता. आमकां एका ना एका रितीची पिडा आसा, दूख आसा, कंत आसा, बेजराय आसा. हें सगळें सोमया मुखार दवर सो दवरया. गूण करचो सोमी आमचो वैज, आमच्या कुडीचो आनी आत्म्याचो वैज आमचो सोमी आमकां आपडून दी, गूण करून दी, बरी भलायकी दिवन दी म्हूण आमी मागया. ह्या संदर्भात मेर पडोवन सोमयाक आराधना करुया. सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करुया. सोमयेची स्तुती करुया. आमकां आमी सोमयाक समर्पया. सोमयेची बेसांवां जोडया. भलायकी आमची करून घेवया. आराधनाचें गीत आमी गावया. मान आनी महिमा. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. हर एक दिंबी सगीं संसारी सरपडता तुझे चरणे. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. वेळा काळा परवी देवासवे आसलोय, देव पण तुझे लिपण मनशा कूड घेवन आयलोय. वेळा काळा परवी देवासवे आसलोय, देव पण तुझे लिपण मनशा कूड घेवन आयलोय. पाताक एक मात मनीस जावं जियेलोय, उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भगच्याक सदांच दिलोय. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. आराधन तुका सोमया. एक दिंबी, हर एक दिंबी सर्गी संसारी, सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी, तुझे चरणी. मान आनी महिमा, मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. आराधन तुका सोमया. आमचो सोमी आमच्या मदें आसा. निमाण्या जेवणार तो आसतना ताणें मोगा मंदमेत घेतलो आनी एवकरिस्त घडलो. एकामेकाचे पांय धुवन, सिसांचे पांय धुवन, एकामेकाचे पांय धुवच्यान एकामेकाचे सेवा करच्याक ताणें आपोवणें दिलें. उंडो आनी वायन आसलें ताचें मांस आनी रगत करून आमकां दिलें आनी हें आमच्या जिवितां सदांच करूंक जाय म्हूण ताणें उलो दिलो. आमचो समी आमचे मदें आसा, मोगाचो मंदमेन दिल्लो समी आमचे मदें आसा, एकामेकाचे पांय धुवंक उलो दिल्लो समी आमचे मदें आसा, एकामेका बोगसून माया मोगान जिवंक उलो दिल्लो समी आमचे मदें आसा. म्हाका जाय दया आनी बलिदान म्हणचो समी आमचे मदें आसा. हे समीक आमी आराधन करुया, ताची स्तुती करुया. निमाण्या त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलोय, निमाण्या त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलो, सेवेन जिवी सर पायशी सांचे दुले, सेवेन जिवी सोरम पायशी सांचे दुले, उंडो वायन मास रगत तुझे कुडींत बदललोय, उंडो वायन मास रगत तुझे कुडींत बदललोय. म्हज्या व्हडा सकरात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो. म्हज्या आनी महिमा हरदान तुका सुम्या, हर एक दिमी सगळी संसारी सरपडा तुझे चरणी, मान आनी महिमा हरदान तुका सोम्या, हरदान तुका सोम्या, हरदान तुका सोम्या. Hallelujah, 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 हल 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 हल. येशू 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 जेजू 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 हरदान तुका गुलाब तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, हरदान करा, सगळ्यांची स्तुती करा, सगळ्यांच्या नावाक होगळाप दिया, सगळ्यांच्या नावाची स्तुती करा, सगळ्यांच्या नावाक आराधन करा, आराधन करा. तो आमचो देव, देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या मोठ्या कुळाचो देव, आमकां राखचो, पोसचो, सांबाळचो देव आमच्या मदें आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येसू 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 जेजू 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 जेजू. आराधन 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 आराधन. भोगळा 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 भोगळा. आराधन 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 आराधन. भोगळा भोगळा भोगळा. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. हला हला हला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येसू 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 येसू. जेजू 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 जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आनी महिमा हरदान तुका सोम्या, हरदान तुका सुमिया जेजू, गुलाब तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, hallelujah, hallelujah, hallelujah. बश्याम. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Argan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Yeswe vandane. Yeswe vandane. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು, ಗುಲಾಬ್ ಜೇಸು, ಅರದಾನ್ ಜೇಸು. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. मगाच्या बावडीनो कीर्तन 138 म्हणटा, Psalm 138. कितले? Psalm 138. कीर्तन 138, कीर्तन 138, Psalm 138 म्हणटा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता, हांव तुका अर्गां दिता. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता, हांव तुका अर्गां दिता. तुज्या दुता मुखार, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता, हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता, हांव सरपडता, हांव सरपडता. हांव सरपडता. तुज्या मोगान विश्वासपणा पासत, तुज्या मोगान विश्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दिता. तुज्या नांवाक अर्गां दिता. कित्याक? कित्याक? तुजें नांव आनी तुजें उतर सगळा प्रास तुवें वर्तें केलां. कित्याक? तुजें नांव, तुजें नांव, तुजें नांव आनी तुजें उतर, आनी तुजें उतर, आनी तुजें उतर सगळ्या प्रास, सगळ्या प्रास तुवें वर्तें केलां, तुवें वर्तें केलां. Hallelujah, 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 hallelujah. तुमच्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी हांगासर सोम्याक मेळोवंक आयल्या, सोम्याची स्तुती करूंक आयल्या. त्या पासून तूं आमी सोम्याक खंडीत अर्गां दिता. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या मुखार सरपडूंक, सोम्याची स्तुती करूंक, सोम्याक वागणूंक आनी प्रत्येक रितीन ताचें नांव आनी ताचें उतर सगळा प्रास वर्तें म्हणलें समजून तें नांव आमी नांवाची स्तुती करूंक आनी उतर आयकूंक आयलां. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया सोम्याच्या नांवान ती सकत आसा, सोम्याच्या नांवान ती सकत आसा. न्ही गे? पिदरून कितें केलें? पिदरून देवळांतल्यान पवित्र आत्मो घेवन भायर आयले उपरांत देवळांतल्यान भायर येतना कितें म्हणलें ताणें? एका एका आरिगाराक, अंतुळणार आसलेल्या आरिगाराक कितें म्हणलें? कितें म्हजे लागीं तुका दिवंक कांय ना, पूण सोम्याच्या नांवान हांव तुका सांगता, सोम्याच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. तो उठलो आनी सरलो गी ना? तो उठलो आनी सरलो गी ना? तो उठलो आनी सरलो गी ना? कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान. जेजूच्या नांवान. न्ही गे? न्ही गे? जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान कितें जाता? हा, जैत आमकां मेळटा. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैत आमकां मेळटा. न्ही गे? जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैत आमकां मेळटा. न्ही गे? हा, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान सैतान पळ धांवता. पळया, पळ धांवता. जेजूच्या नांवान सैतान पळ धांवता, जैत आमकां मेळटा. आनी तें नांव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी ह्या नांवाची स्तुती करतना, ह्या सोम्याक आराधन करतना ती सकत आमचें तें आसा. कितें म्हळ्यार सोम्याची स्तुती, सोम्याची आराधन, सोम्याक आमी वाखणतना कितें जाता? आमचें तें आसल्यो सगळ्यो सांकळ्यो बांदपास तुटोन मोडतात, तुटोन मोडतात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. देखून एक गीत आसा, आराधनेली ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, मागीर ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಪಳೆಯ, ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸಂಗ, ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ, ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. पळया म्हज्या मोगाच्या भावन, हर एक शब्द थंयसर पळया, आराधनेली बिच्चದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. आमचे थंय कसलोय बंदपास आसूं दी, कसलोय बंदड आसूं दी, कसलीय आमकां एका रितीचो बंदपास बंदडी वेडो गेल्ल्यो सांकळी आसूं दी, आराधन करता आसतना तुटोन पिठो पिठो जावन सकयल पडटात. पडटात की ना? तो अनुभव आमकां जायचे. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪಳ್या सुमेची स्तुती करताना, पळया सुमेची स्तुती करताना जिरिकोचे फागोर हा कोसळून पडले. तशें सोम्याची स्तुती करताना आमचे ते आसले सगळे फागोर जावं पुरो रागाचे, द्वेशाचे, अग्याचे, जावं पुरो पिडेचे, बांदपासाचे, एका रितीच्या सगळ्या बांदपासाचे सगळे फागोर तुटून पडत जाय. तसली स्तुती जायची. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. मागण्याक मागण्यान जायनातली कामां आसा ते ना. मागणें सर करूं शकता, मागणें सर्व संगती आपणाक सांगता. देखून जेजू म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्या. Praise the Lord, praise the Lord. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. तुवें पातयेल्यार असर्या जायना गे, विस्मिता जायना गे. ಜಸ್ಟ್ ಪಾತಿಯೆ, ಬಿಲೀವ್ ಇನ್ the lord. स्वामीಯಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳಿ ಅಷ್ಟೇ ಸಾಕು, तितलेंत दुसरें कांय नाका. देखून जेजू म्हणटा कोण पातयेता ताका ताचें तें असर्यां घडटात. नजरेताच्या लोकांनी जेजूचेर विश्वास दवरूं ना, तें असर्यां घडोवंक नात. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन विश्वास दवरलो, कितें घडलें? असर्यां घडलें. शतपतीन सोम्याचेर भावार्थ दवरलो, कितें घडलें? असर्यां घडलें. काननगर स्त्रियेन भावार्थ दवरून फाटल्यान दवन आयली, कितें घडलें? असर्यां घडलें. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, आज स्वामी आमच्या मध्ये आसा. पिडेस्तांक गुण करचो स्वामी. आमचे जायते बंदडे आसात, बांदपास आसात. पिडेस्तांक गुण करचो स्वामी आमच्या मध्ये आसा आनी आमकां सगळ्यांक दो पडटा. आमचे सगळे बांदपास तुटून उडयता. देखून आमी स्तुती करी. एक फावटी एक दादलो मनीस आयलो, दादलो मनीस आयलो मागण्याक हांगासर आनी तेचेंच कावन्सिलींग आयलो. कावन्सिलींग घेता आसतना ताचे थंय एका रितीचो बांदपास, बांदपास, बांदपास म्हळ्यार हुशार येतना, केदाळे हुशार येतना, केदाळे हुशार येतना. एक म्हयनो न्ही, म्हयन्याचे म्हयने हुशार येतना. डाक्टरा लागीं गेल्यार रिपोर्ट पुरा नॉर्मल, कांय पुरा ना, कांय. MRI केलें, स्कॅन केलें, एक्सरे काडली, काल हें केल्यार सगळे पार्ट्स विश्वे बरे आसात, कांय प्रॉब्लेम ना. आं, आनी डाक्टर म्हणटा तुका कांय पिडना, कांय पिडना, तूं करेक्ट आसाय. पूण हो हुशार ना, कळ्ळें गे? हाका जेवंक रुसना, न्हीद पडना, हा न्हीद पडना, जेवंक हुशार ना, आनी खरें कांय कांय जायना हाका. एका रितीच्या मंद बुद्धी आसले बरी, मंक कांय ना, मस्त बांदपास आसा ताचे भितर बांदपास. आनी सुमी हांवें म्हळें सोम्याची आराधना कर, सोम्याची स्तुती कर. आराधना अशें करी जाय तुवें, सोम्याची स्तुती अशें करी जाय, सगळो जीव आनी आत्मो, प्राण आनी श्वास सगळो दिवन सोम्याची स्तुती कर, निरंतर स्तुती कर. आनी तुजी बांदपास सगळें तुटून पडोवन तूं बरो जाता की ना पळया. जे मोगाच्या बाबणी न्हू तो एक 500 नवेना कंटिन्यूस आयलो आनी इतली बरी ताणें आराधना केलें, इतली बरी स्तुती आसून हे बुताळयो पेटोवन हें पुरो केलें. आनी नव्या नव्यानाक तो आयलो, नवो नव्यान म्हणालो संपूर्ण बरो जाला, संपूर्ण बरो जाला, बरी न्हीद पडटा, बरी रूच आसा जेवणाक, आनी जिया म्हूण वखता, वांस्या म्हूण वखता, हे करीत संतोश आसा, काळजान संतोश आसा, मनान संतोश आसा. म्हणालो praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. ते आमच्या भावा खातीर ताळयो भेटया. Praise the Lord. विश्वासान देवाची सुम्याची स्तुती केल्ल्यान सगळे बांदपास तुटून गेले. Praise the Lord, hallelujah. आनी तुमचे ते असले बांदपास आसात जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, असले बांदपास आसात, डाक्टरा गेल्यार पिडा मेळना, कांय पिडा ना, तुमकां एका रितीचो बांदपास आसा, हां जेवंक खावंक जायना, थंय वचूंक जायना, हांगा वचूंक जायना, अशें भोगता तुमकां जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो सोम्याची स्तुती करा आनी वयगिनी पळया तुमी सगळे बांदपास तुटून पडटा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. उबी रावया, ताच्या मानाक हें गीत गावया. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸುದಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ತಡೆಯೋ ಬಿಡು, ತಡೆಯೋ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ಉಳಿಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. तडियो आमचो स्वामी आमच्या आसा. आमी सगळी देवाची परजा, ताची परजा बरवशान स्वामी लागीं आयलो. स्वामी आमचो बरवसो, हो बरवसो आमकां निराशी करिना, हो बरवसो आमकां भलायकी दिता, हो बरवसो आमकां आदार दिता, हो बरवसो आमकां संतोष दिता. आमी ह्या बरवशान आमी स्वाम्याची स्तुती करया, स्वाम्याच्या नांवाची स्तुती करया, स्वाम्याक आराधन करया. आमचे ते असले सगळे बांदपास तुटून वचून दी म्हणून आमी मागया. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಜೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಎರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. हरिओ आमच्या स्वाम्याक, आमच्या स्वामी आमच्या मध्ये आसा. रडोन आमी मागता जाल्यार तो आमचें रडणें कपडे येता. आमच्या मागण्या तो कान दाबिना बगार कान उक्ते करून आमकां तो आशिर्वाद दिता, भलायकी दिता. आमचे स्वामी आमची बिरमत पावता, आमचे स्वामी आमचे कश्ट समजता, आमचे रुदान तो पळयता आनी आमकां आशिर्वादांनी भरता. ह्या स्वाम्याची स्तुती करया, आराधन करूया आनी स्वाम्याची सगळी भलायकी जोडून घेवया. आमचे सगळे अनपास तुटून खाण उडोवया, ह्या मुखांतर स्वाम्याची कृपा जोडया. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುವೆಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುವೆಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. ಎಲೀಷನ ಶಿಷ್ಯರ ಸಾಲಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಎಲೀಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. उलमरा उलमरा वाळत उलमरा विश्वात उलमरा स्वामी आमच्यामध्ये असा, सगळ्या काळजा उलमरा आमचं स्वामी आमच्यामध्ये असा. एका काळजा एका मनात, सगळ्या काळजा सगळ्या मनात, सगळ्या करा स्वामी, आराधन करा. या आराधन मुखात आमच्या त्या सगळे भक्तपास तुटून पडतात, आमचे सगळे भक्तपास तुटून पडतात. विडाक गुण जाता, देवसार फळ दवरता, सगळे सगळे आमकां मेळटा. आमच्या स्वामी आराधन करूया. त्या आराधनात भोळ आसा, त्या आराधनात सगळं आसा, त्या आराधनात कृपा वळोवन येता, त्या आराधनात स्वामीची गुण दैवी सगळं आमच्या ते देवान येता. स्वामीक आराधन करूया, स्वामीची स्तुती करूया, सगळ्या काळजात वखाणूया. कित्याक आराधनात आराधनात तुटत पडनात सांगली ना स्वामीच्या स्तुतीत पडनातले कोसळनातले सगळे दोरे ना स्वामी. ह्या वरता वराता उमरा सर उलमरा उलमरा. हालेलुया, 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 हालेलुया. उलमरा उलमरा वरा. येस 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 येस. जेजो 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 जेजो. चीज चीज चीज. हर हर हर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजो जेजो. तुझे पवित्र पवित्र सगळं देव देव देव. तुझी सगळं देव देव. तुझी सगळं देव देव. सगळं प्रेस देव देव. सगळं प्रेस देव देव. गुणकरसो आत्मा करू सावली सावली सावली. जेजो जेजो जेजो. हर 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 हर. शदललललल. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येस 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 येस. हालेलुया, जेजो जेजो जेजो. आपण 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 आपण. गुणकर गुणकर. देवी सगळं वळाय देवी सगळं वळाय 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 सगळं. गुणकरची सगळं सगळ्याचे देवाने योगी सगळे. देवाने सर्व सर्व टच. हर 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 हर. लिया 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 लिया. येस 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 येस. जेजो जेजो जेजो. आपण आपण गुणकर आपण गुणकर. लिया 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 लिया. हर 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 हर. लिया लिया हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजो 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 जेजो. जीसस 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 जीसस. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर गान तुका सुमिया जेजो, गुलाब तुका सुमिया जेजो, हरदान तुका सुमिया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बसया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, येशुवे वंदने, येशुवे आराधने, येशुवे आराधने. मुखाच्या बाबांनी नांवाच्या सुवातेंत आमी आयकताले. हांव जेजू म्हणटा, जेजू म्हणटा कितें म्हणटा, म्हाका जाई दया न्ही बलिदान. हा देवाळा प्रास व्हरतो हांगासर आसा. देवाळा प्रास व्हरतो कोण आसा? देखून म्हणटा जर तर तुमी ह्या उतरांचो अर्थ समजल्या जाल्यार देवाळा प्रास व्हरतो हांगासर आसा, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. जर तर तुमी ह्या उतराचो अर्थ समजल्या जाल्यार तुमी निरपराध्यांक अपराधी करचे नात. निरपराध्यांक अपराधी करचे नात. तितून कित्याक म्हळें उतर? कित्याक? कित्याक म्हळ्यार सीस गोवाच्या गाद्याच्या मेरेंतल्यान वयतना कणश्यो बुड्डून काल करलून खावन आसलें. एक दोन कणश्यो, दोन गोवाचे कण. पोट भरता कितें तूं? बरो ना. कोणाक तोपलें तें? शास्त्र्यांक, फरिजेवांक तोपलें. कित्याक पातका मनशाची, पापाच्या मनशाची, पापाच्या मनशाची पातकां सोदून आसलेल्यांक तोपलें. तेजो म्हणटा तातूंत पातक जायना. म्हज्या बाबडीनो म्हळ्यार कितें म्हणटात पळय आमी, आमच्या दोळ्यांत येदें व्हडलें, आमच्या दोळ्यांत येदें व्हडलें हाडे दवर न्हू, दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतलें किसर सोदचें प्रयत्न आमी करचें. समजलें? आमच्या दोळ्यांत येदें व्हडलें हाडे दवरून दुसऱ्यांच्या किसर म्हळ्यार म्हजें पातक इतलें आसून हेरांचें पातक सोदचें, हेरच तूं सुखीदार, हांव भाग्यवान, तो ती पुरा सुखीदार. समजलें? समजलें तुमकां? देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो आमी पळयचें, पेल्यांची क्रिस्ती पळयचें, पेल्यांची दुखी पळयचें. जुलयाच्या 14 तारखेर इटलीन एकलो तरणाटो 35 वर्सांचो पाद्र्यापू सुसायड करून मेलो. देखून पापसेबान बारी बेजारायन सांगलां, एका मनशाचे पाद्र्यापू आलतारी चडटना लोबार चडटा, मुस्तायकी चडटा, पळयतना बरो दिसता न्ही, तो आस्पत्रेंत येता मागतना, तो लोकां मदें येता, तो मिटिंगां कंडक्ट करता, तें पुरा करतना आं सगळ्यांची तिजे हाका कांय समस्या नांत, हाका कांय कश्ट नांत, तो तसो असो म्हण ताची कुडी मात्र काडटात, ताजी पदकां मात सोदतात, ताजें उणेपण मात विचून काडटात, बरेंपण कांय लिपोवन दवरतात. समजलें? हें पुरा करतात. पूण एक तो म्हणटा भितरले भितर करगून आपणाक संव कोण नात, आपणाक ह्या समस्यांतून भायर येवंक जायना असल्या परिगतींत तशें घडलें देखून म्हजें काळीज सुरसुरता म्हणटा बापसाहेब. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें पाद्र्याबांची मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या गोवाचे समस्ये अर्थ करून सगोवची सकत पतिनेक आनी भुरग्यांक आसा. पतिनीचे आवयचे कश्ट समजोवची परिगत कोणाचेर आसा जाय? भुरग्यांचेर आनी पतीचेर आसा जाय. भुरग्यांची कश्ट दूख समजोवची परिगत आवय बापायचेर आसा जाय. आवय बापायची कश्ट समजोवची परिगत भुरग्यांचेर आसा जाय. फकत तांची सुखी दाखोवच्यो न्ही. भुरग्यांक न्ही सारलेलें दिना जाल्यार भुरगीं म्हणटा आवय बापाय म्हाका जल्म येयलें घाल्याक, पुसूंक तांक ना जाल्यार, शिकोवंक तांक ना जाल्यार म्हाका कित्याक जल्म दिल्लो? सवालां इसारची न्ही. तुका जल्म हाडूंक तुज्या बापायन कांय करूं ना, कोणें मन करनातलें जाल्यार देवान पळया, देवान दिवचीं भुरगीं. देवान तुका जडनातलें जाल्यार दिवंक साध्य आसा? साध्यत ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी उलयतना, आमी चिंतना, आमी कांय करतना हजार वटीन चिंतीचे बेश्टेंच दुसऱ्याक बोट चुकून तूं सुखीदार म्हणून सांगूंक जायना. देखून पळया आमच्या दोळ्यांत येदें व्हडलीं आडी दवरून हेरांच्या दोळ्यांतलीं किसनां सोदून करचें प्रयत्न आमी केला जाल्यार स्वामी लागचें बक्षणें मागया. स्वामी म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. देखून दोळे धांपा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, काकुळट मागा, काकुळट मागा सुमयेची, काकुळट मागा. काकुळटीचो देव, काकुळटीचो सागर आमची पदकां भोगसून दी म्हूण मागा. काकुळट आमची कर आब्बा बापा, काकुळट आमची कर म्हूण मागा. काकूत कर आमची अब्बा बापा, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची अब्बा बापा, काकूत कर आमची. पापा थारले तुका दुखयले, मंदा मेनते तुझे मोडून तुका मी सांडले, पाप आदारले तुका मी सांडले, मंदा मेन तुझे ते मोडून तुका मी सांडले. काकूत कर आमची अब्बा बापा, काकूत काकूत कर आमची, काकूत कर आमची अब्बा बापा, काकूत कर आमची. Praise the Lord. Praise. Hallelujah. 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 मुगाच्या बाबडीनो कीर्तन 130 म्हणटा, गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. कितें म्हणटा? गुंडयताव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजो ताळो, सुम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. गुंडयतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, गुंडयताव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजें मागणें, सुम्या आयक म्हजें मागणें, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजी, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं, तुजे कान चीत दिवं. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं, तुजे कान चीत दिवं. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी विशेष करून पिडेस्त भाव भयणी खातीर मागता. मागीर वय आज तरातराचे पिडेन जावं पुरो काळजाची पिडा, काळजाची पिडा, काळजांत, तशेंच किडनीची पिडा जावं पुरो, गर्भकोशाची पिडा जावं पुरो, हाय डायबेटीक आसा, थोड्यांक लो डायबेटीक आसा, थोड्यांक हाय बी पी आसा, थोड्यांक लो बी पी आसा, थोड्यांक डिप्रेशन आसा, मानसीक ಒತ್ತಡ आसा, जायत्या जाणांक गांठी दुखी आसात, गॅस्ट्रिकाची पिडा आसा, अजिर्णाची म्हणजे जिरवण, जिरवणेची, जिरवण आसतना आसची पिडा आसा, आर्थरायटीस आसा, गांठी दुखी, गोमटेन दूख आसा, पेंगटान दूख आसा, नी रिप्लेसमेंट आसात, अशें जायते पिडेन कश्ट दिले आसात, डेंग्यू ताप जावन कश्ट दिले आसात. मागीर संदर्भार ह्या पिडेस्तां खातीर मागोवंक विनंती केल्या. एक आमचो भाव हांगासर, एक भयण मोडबिद्री जावन हांगासर येताली आनी ताका किडनीचे समस्या उपजल्यात, क्रियाटीन 10 पर्यंत पावलां, एजी हॉस्पिटलांत आस, एजी आस्पत्रेंत आसा, एडमीट जाला. ताचे पासून आज मागोवंक सकाळीं बडे फोन आयला. लिवराची लिवर डॅमेज जाला, किडनी डॅमेज जाल्या, पेन किलर गुळयो काडून घेवन आनी अशें तो आसा आस्पत्रेंत आसा, रडून रडून फोन केल्लें आसा. बरी भलायकी ताका मेळचे पासून आज विशेष करून ताचे पासून मागया. आमच्या इस्कलाची कन्नडा माध्यम इस्कलाची एच.एम. अल्फोन्सा ती हुशार ना, डेंग्यू जावन आस्पत्रेंत आसा, फादर मुल्लस आस्पत्रेंत, तिचे पासून ती विशेष करून मागया. तशेंच आमची मावंट रोजरीची मदर जनरल सुनीता आसा, तिची आवय सिरियस आसा, आयसीयूंत आसा, तिच्या बऱ्या भलायकी पासून ती आमी मागया. ती जाणां पिडेस्तांनी मागोवंक सांगलां. एकल्या उत्तर प्रायेचे स्त्रियेचे नी ऑपरेशन आसा, नी रिप्लेसमेंट आसा, ती जावचे पासून मागया. जायत्यांनी जायत्यांनी मागोवंक विनंती केल्ली आसा. हांगासर तुमी जायतीं जाणां पिडेस्तां आसात, मागीर तुमकां कसलीय पिडा आसूं दी, एक घडी बरोबर वा एक घडी बरोबर वा पिडा आसलेली, जावं पुरो तकली पडापड, ताप, खंयचीय मायग्रेन, खंयचीय पिडा. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडून बसली कोणी ना, सक्कड पिडेस्तां, हांवें पिडेस्त, तुमी पिडेस्त. पळया आधुनीक काळार ही पिडा येवंक पळया प्राय जायचे म्हूण ना, 50 60 जायचे, 70 जायचे म्हूण ना, ल्हान ल्हान भुरग्यां पर्यंत पिडा येता. वय की न्ही? आं, देखून थोडे दांपा तुमच्या हात तुमच्या हाताचेर दवरा, या तुमच्या खंय दूख आसा, खंय पिडा आसा त्या सुवातेर तुमी दवरा. स्वामी तुमकां ह्या वखदां आपडूं दी, गूण करूं दी, आपडा गूण करा म्हूण मागा. स्वामी हाका साध्य म्हणल्यार केन्ना स्वामी सक्त संगती साध्य, तुजेर विस्वास दवर मागतल्याचे मागणें स्वामी आयकता. स्वामी आज जायते पिडेस्तां हांगासर आसात, जायत्यांक तकलेची पिडा आसा, मानसीक ಒತ್ತಡ आसा, टेन्शन आसा, डिप्रेशन आसा, न्हीद पडना. थोड्यांक भंय भिरांत आसा, आकांत आसा, खवजेणी आसा काळजा मनान. थोड्यांक काळजाची पिडा आसा, थोड्यांक किडनीची पिडा आसा, थोड्यांक गर्भकोशाची पिडा आसा, थोड्यांक ब्रेस्ट दूख आसात, थोड्यांक हाय ब्लिडींग आसा, थोड्यांक फाटीच्या कण्याची दूख आसा, थोड्यांक गांठी दुखी आसात, दोंबराच्यो गांठी दुखी आसात, पांयाच्यो गांठी दुखी आसात, थोड्यांक किडे पडचे आसात, थोड्यांक कानाक समाकट्ट आयकनात, कान कुजतात, थोड्यांक दांताची पडापड आसा, थोड्यांक दोळ्यांची दूख आसा, दोळ्यांक दुकान दिवचें आसात, कठीण तकली पडापड आसा, गुमटेन दूख आसा, थायरॉयडाचे समस्या आसात, जायती पिडा आसा. सगळी सम्या समर्पिया तुमी. सम्या आसात म्हणजे कंचना समल्या ससंगती साध्य. तुमी विस्वास दवरून मागतात ते तुमी कंडेत घेतात. स्वामी म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात. ह्याच विस्वासान आमी मागया, कित्याक आमचो भरवसो आमचे मदें हांगासर आसा. आमचो स्वामी आमचो भरवसो आमकां निराशी करिना. हो भरवसो आमकां भलायकी दिता, हो भरवसो आमकां संतोश दिता, समाधान दिता. तो म्हणटा तुमी कळवळचे न्ही, तुमी विस्वास सांगचेय न्ही, तुमी म्हजेर विस्वास दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा. तुमी मागा, कळनासतना मागा आनी हांव तुमकां दितलो, आनी हांव तुमकां दितलो म्हणटा स्वामी. मागा तुमी, हांव मागता तुमी मागा. मोगळा जेजू, तूं आमचो भरवसो, तूं आमचो भरवसो, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो भद्र आसरो, तूं आमचें खडप, तूं आमचो वैज, तूं आमचो इश्ट, तूं आमचो गोवळी. सोम्यान जेजू, तुजेर विस्वास दवरता, तुजेर पातयेणी दवरता, तुजेर भावार्थ दवरता. एस भावार्थान, एस भरवशान तुजे मुखार आमी आसा. आमची पिडा घेवन आयल्या, आमची अस्कत गाय घेवन आयल्या, आमची दूख घेवन आयल्या. सोम्यान जेजो, सोम्यान जेजो, पिडेस्तांच्या वैजा म्हजी काकूळत कर, म्हजी काकूळत कर, म्हजी पापयाची काकूळत कर, म्हज्या पापयाची काकूळत कर, ह्या पिडेस्ताची काकूळत कर, ह्या पिडेस्ताची काकूळत कर. सोम्यान जेजो, म्हाका आपड आनी म्हाका गुण कर, आपड आनी म्हाका गुण कर. जेजो म्हाका आपड आनी गुण कर, आपड जेजो आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजो आनी हांव बरो जातलो, आपड जेजो आनी हांव गुण जातलो, आपड जेजो आनी म्हाका भलायकी मेळटली, आपड जेजो हांव बरो जातलो, आपड जेजो हांव बरो जातलो, आपड जेजो म्हाका भलायकी मेळटली, आपड जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो. गुण कर जेजो, गुण कर जेजो, गुण कर जेजो, गुण कर जेजो, आपड जेजो, गुण कर जेजो, आपड जेजो, गुण कर जेजो. Hallelujah, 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 hallelujah. हात मारा, हात मारा, उडो मारा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजो, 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 जेजो. सोम्या आपड आनी गुण कर. हे सगळे भक्ती काका पड जेजो. तुजी गुण तुजी सगळ्या शिऱ्यांनी वळाय. तुज्या पुरुषांत कर जेजो. तुझ्या नावात ताका गुण कर, तुझ्या नावात ताका आशीर्वाद दे. सर पिडेतले, सर दुखितले, सर दुखितले, सर वळवळ्यांतले, पिडेतले, जायते पिडेस्तांक गुण केल्या जेजो, जायते पिडेस्तांचे सगळी पिडा गुण केल्या जेजो, जायते बंदपास गुण केल्या जेजो, जायते सुटका सोडवून दिल्या जेजो. ह्या सगळ्या बाबांच्या कापुडान गुण कर. Touch, touch, touch. Heal, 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 heal. Hallelujah, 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 hallelujah. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळयांनी भरता दुकां, दुकांनी सुख रसलो तोच सांबाळता सदां. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पत पर्यांत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्यांत लागींच हांव तुज्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचो स्वामी आमच्या मध्ये असा गुण करचो स्वामी. हालेलुया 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 हालेलुया. हुला मारा स्वामी, भावार्थ हुला मारा. हालेलुया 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 हालेलुया. हुला मारा हुला मारा हुला मारा भावार्थ हुला मारा हुला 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 मारा हुला मारा हुला मारा. जेजूचें नांव हुला मारा, जेजूच्या नांवान हुला मारा, जेजूच्या नांवान हुला मारा. तुमचे सगळे बांदपास तुटून वेतात, सगळे पिडा गुण जाता. हुला मारा विश्वासा हुला मारा, व्हड अथाण्या हुला मारा, हुला मारा हुला मारा. जेजूचें नांव हुला मारा. जेजू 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 जेजू. हालेलुया लुया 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 हालेलुया लुया लुया. हुला मारा वडा हुला मारा. सम्याचे नाव हुला मारा. तुमचे ते असले सगळे रोग, तुमचे सगळे असली पिडा, तुमचे सगळे असले कष्ट, तुमचे नाश समाधान सगळे पयस वतले, तुमचे बात तुटन वतले. हुला मारा बाबा हुला मारा. हालेलुया लुया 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 हालेलुया हालेलुया लुया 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 लुया. जेजू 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 जेजू. आपण आपण जेजू आपण जेजू. हे सगळे पिडेस्त आपण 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 गुण कर गुण कर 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 गुण कर. आपण जेजू आपण जेजू गुण कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. उला मारा भवरता उला मारा विश्वास उला मारा. जेजू आमका आपण ताय बघता गुण करता. Touch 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 heal heal heal. Hallelujah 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 hallelujah. उला मारा उला मारा विश्वास उला मारा. समिया समिया जेजू तुझी गुण करती देवी सगळं त्याच्या शिरा शिरा वळे तुझ्या पवित्र रक्तात तू निदान कर, नवाल बरी कर. सगळं वाढ सत्य दाव कडे सत्य दाव धवसराच्या नन्ना धाड्या दाव माठ भद्र दाव भीती म्हणा निवार समिया आपण जेजू आपण. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 येसू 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 येसू. चीज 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 चीज. Hallelujah hallelujah. Touch heal. Hallelujah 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 hallelujah. आमच्या तकलेचे दवरया, तकलेचे दोरी हात समेची अपवित्रत्म्याची कृपा मागा. पवित्रत्मा आमच्यामध्ये येऊन येऊन दे म्हणून मागा. तसं पवित्रत्मा सता सत्मा, तसं पवित्रत्मा मग सत्मा आमच्यामध्ये देऊन येऊन दे. हे पवित्रत्म्या, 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 मुझे तये, मुझे तये, मुझे तये, मुझे तये, मुझे काळजांत ये, मुझे मुझे मनांत ये, मुझे मनांत मुझे रक्तांत ये, मुझे रक्तांत मुझे रक्तांत ये, रक्तांत मुझे रक्ताच्या खणाखणांत ये, मुझे रक्ताच्या खणाखणांत ये, हाडाच्या सदा सदांत ये. ये पवित्रत्म्या, ये पवित्रत्म्या, मुझे कुटुंबांत ये, मुझे घरांत ये, मुझे घरच्या सद्यांत ये, मुझे पिढेंत ये, मुझे अनवरांत ये, मुझे कष्टांत ये, मुझे सुखांत ये, मुझे दुखांत ये, मुझे वावरांत ये, मुझे वावटींत ये, मुझे कामांत ये. ये पवित्रत्म्या, ये पवित्रत्म्या, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, जैत लाभोवंक, कृपेन भरोवंक, देण्यांनी नेटोवंक, फळांनी भरोवंक, आशीर्वाद दिवंक, जिवीत दिवंक, जीवी दिवंके, सत शिकोवंके, नितीन जियोंके। ये पवित्र आत्म्या, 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 ये पवित्र आत्म्या। Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने कृपेच्या बेसवानी या सगळ्या भक्तीच्या भुकल्या वाढतात। पवित्र आत्म्या या भक्तीच्या पट्ट्यावर संरक्षण कर, या भक्तीच्या भुकल्या संगाती, या भक्तीच्या भितरावर भलायकी संतोष समाधान होवं कर, या भक्तीच्या वैर निरंतर आशीर्वाद लावा। कृपेन बरं बेसवानी बरं आपण आणि करून कर। Touch touch heal heal. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने कृपेच्या बेसवानी बरं पवित्र आत्म्या। हालेलुया, हालेलुया, हला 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 हला। येसु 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 येसु। ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ದೇವರ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಬಂದಾಗ ನಾ ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದೆ. ದೇವರ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಬಂದಾಗ ನಾ ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದೆ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ದೇವರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. Hallelujah, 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 hallelujah. उलमरा भवंत उलमरा विश्वास उलमरा विश्वास आमच्यामध्ये असा देव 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 आमचो देव, आमचो देव, आमकां मुखार बसो समोरचो देव, आशीर्वाद दिवचो देव, भलायकी दिवचो देव आमच्यामध्ये असा. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजो, गुलाब तुका सुमियान जेजो, अरदान तुका सुमियान जेजो, निठा तू बरे अर्गान तुका सुमियान जेजो, गुलाब तुका सुमियान जेजो, अरदान तुका सुमियान जेजो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सुमिया सोन भोग झालो जरा चोन थाळी सुमिया जोरान. हालेलुया, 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 जोरान. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. सुमियाचो आशीर्वाद घेवंक आमी गव्यांक गीत येद्या व्हडा साक्रामेंत. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सलवणवेच्या अस्कत विश्व्या बावाडताचे बळ दिव्या, जशे बापा तशे पुता उल्हासाने स्तुती साव, पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्या हसीता, तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांत तूं आमचो देव, गुण करचो वैज आमचो समी आमचो सोडवणदार म्हणलें वळखूंक तुका आराधन करूंक आनी आराधनाच्या आनी स्तुतेच्या मुखांतर आमचे ते आसले सर्व बंदपास तुटून उडोवंक पिडा गूण जावं आमकां तुजी कृपा सदांच आमचे ते वळय म्हूण आमी मागता. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उबी रावया. सदैव जावं सोमयाचें नांव आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सोमयाचें नांव. तीन पुटी वटल्यान सांगता म्हणया आतुबार. सदैव जावं सोमयाचें नांव. सदैव जावं सोमयाचें नांव. सदैव जावं सोमयाचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सोमयाचें नांव. Hallelujah hallelujah hallelujah. भक्तीन आराधन वांटिल्लें जाल्यार तुमकां समेस्तांक अभिनंदन. मिसां गायती जावया. सन्या भेटोच्या बलिता स्तुती तुझी गायता आमी तुर्बेन नादा भक्ती उर्बेन मना दयाळ बापय तूं आमचो दी मोग काकुळतीचो वेचीक शेळ्यांक राखचो जा तूं राखणो आमचो सम्या तुझ्या या मंदिरा सम्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुर्बे नादा भक्ती उर्बे मना. मगळ भाव तुमकां समेस्तांक ह्या बाळू जेजूच्या पुणतळा मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्येन ह्या पुणतळाक शुक्राराचे ह्या रेतिरेक तुमी येतात. आराधनान वांटेली जातात, मिसांत वांटेली जातात, नव्यानान वांटेली जावन सुमेचें बरेंपण तुमी जोडतात. तुमकां शाबासकी पडयत आसतना आज पिडेस्तां खातीर विशेश करून मागता. एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर विशेश करून हे संदर्भार मागया. हे संदर्भार अर्गान ते साव पसून मीस भेटयता. वॉरन रोहन डिमेल्लो अबुधाबी भुरग्यांच्या देण्याच्या ते सावा खातीर मीस भेटयता. रोशन आनी शोभा नजरेत गंटलगट्टे एरगासावन मीस भेटयता. फेड्रिक मस्करेनस गोरेगांव मुंबय तेसांव पसून मीस भेटयता. वीन आनी लॉयड मेंडोन्सा मुंबय बरी भलायकी लभलेल्या बऱ्या बरी भलायकी लभलेल्या अर्गासावन मीस भेटयता. सिसिलिया डेसा कार्मेल वडो अर्गासावन मीस भेटयता. एलिया जेसूस आनी कुटुंब कोशेस वाडो देवादीन जोसेफ टेल्लीस देवादीन मार्सलीन टेल्लीस देवादीन वलेरियन टेल्लीस देवादीन उर्बन टेल्लीस देवादीन एडविन टेल्लीस देवादीन बर्नार्ड टेल्लीस देवादीन मोंतीन टेल्लीस देवादीन वीना टेल्लीस हांच्या आत्म्या आमी दिता रोशन टेल्लीस आनी कुटाम अस्पेट कुटुंबान देवादीन जाल्यार संध्याच्या आत्म्या आमी दिता रोशन टेल्लीस अस्पेट देवादीन रायमन फर्नांडीस देवदेन लिल्ली फर्नांडीस देवदेन अनिता फर्नांडीस हांच्या आत्म्या आमी दिता रोनाल्ड फर्नांडीस आनी कुटाम मुंबय देवदेन सरिता फर्नांडीस हांच्या आत्म्या आमी दिता रोनाल्ड फर्नांडीस मुंबय बऱ्या भलायकेच्या लभलेल्या बऱ्यापणाक अर्गासावन मीस भेटयता. फिलोमेना डिकोस्ता स्पेट देवदेन मरियन डिकोस्ता हांच्या आत्म्या आमी दिता मेल्विन आनी अनिता डिकोस्ता स्पेट अर्गासावन मीस भेटयता. अलिसिया सांतुमायारू फेरार अर्गासावन मीस भेटयता. जेसन मोरा सिद्धगट्टे अर्गासावन मीस भेटयता. मेल्विन पिंटो सित्ताडी कुटुंबांत देवदेन जाल्यार संध्या आत्म्या मीस भेटयता. एंजेलीन मार्टीस कार्मेल वडो तेसांव खातीर नी ऑपरेशन जावचें सर्जरी बऱ्यान जावचें तेसांव पसून मीस भेटयता. जुडीत फर्नांडीस मुडबिद्री अर्गासावन मीस भेटयता. देवान केल्ल्या सर बरेपणाक स्टेल्ला पिंटो वलंकनी वडो देवादेन विक्टर आनी पास्किन बारेट्टो हांच्या आत्म्या मीस दिता. लुसी बारेट्टो संपिगे देवादेन फ्रांसीस आनी जेत्रोसो डिकुन्ना हांच्या आत्म्या मीस दिता. एवलीन रिटा गोन्साल्वीस आनी कुटाम वलंकनी वडो अर्गासावन मीस भेटयता. लुईस आनी रिटा डिसोजा कटपाडी हे सर्व रित्या बसोत मागया. आमकां समेस्तां बसोत मागया. जे कोणा मागतान बसला सगळो आस कडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आयच्या सुवातेंत जेजू आमकां उलो दिता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. देवळा प्रास व्हरतो हांगासर आसा आनी हो आशा येता फकत दया दया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देव दयेचें जिवीत मोगाचें जिवीत सेवेचें जिवीत देवाक मानता तसलें जिवीत असलें जिवीत जिवन सुमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. एक घडी बोर आमी दोळे धांपया. आमी केल्ल्या पदकाची दूख धरया. इतर काळसा मनान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. आमी केल्ल्या सर पदकाची दूख धरया. आमच्या दोळ्यांनी व्हडली आडीन दवरून पेल्याच्या दोळ्यांतली किसरां किसर सोदून काडचे प्रयत्न केला जाल्यार सुमी लागचें बोगसणें मागीर पेल्याक सुखीदार पेल्याक अपराधी म्हूण आमी थारयलां जाल्यार आमच्या पदकाचें बोगसणें मागया. काळजांत तावन दुखदन बोगसणें मागतल्या बोगसणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. तकली भगवान देवाची काकूत आमी मागया. सर्व पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या तो वैभवा पासत आमी तुका वाखणता सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 आमेन. प्राप्तुया इकडे बोलतोडे थांबा तुमच्या तुमच्या गरजां खातीर त्या खातीर आमी मागया. प्रितीच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत ताणें बसलेली ह्या संतोसाची भरपूर भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एक पूर्णांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोयजेन आनी आरोनान ही सर्व अजापां फाराव्या मुखार केलीं पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज धरून केलें देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वचोंक सोडलें ना. इजिप्तान सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातली दादली आनी एका वर्साची. बोकऱ्यां वा बोकड्यां मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भजये सवें तुमी ते खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. बगार सगळी शेळी तिची तकली पांय आनी आनकिटी वेगळी करिनासता उजार बाजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदी लासूंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगीं वेगीं तें खाया. सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मोनजातीक जिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पोर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संतती तावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर. देवाचें उपकार. सडवणेक अर्गां दिवची खालसांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सडवणेक अर्गां दिवची खालसांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सडवणेक अर्गां दिवची काळस हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सडवणेक अर्गां दिवची काळसांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो सकर तुजे सकरणी सोपूत, म्हज्यो संकळी तुवें मोडून उडयल्याय. सडवणेक अर्गां दिवची काळसांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सडवणेक अर्गां दिवची काळसांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. Hallelujah, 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 hallelujah. मुझे बोकरे मुजो ताळो आयकतात म्हणत सुवी, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्परा वर्तमान प्रगट करूं म्हज्या ओंठांनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्याय सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान समकतालो. ताच्या सिसांक भूक लागिल्ली देखून ते कोणश्यो मोडण खावंक लागले. फरिजावांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक अडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचूंक नेणांत? देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे? हर एक साबाताच्या दिसा देवळांत याजक साबात असो विशय मोडतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण तुमी म्हणा. ते नियमशास्त्रांत तुमी वचूंक ना? देखून हांव तुमकां सांगता, देवळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्ही. त्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरपराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात. तर मनशापत साब्बत असो धनी. देवाचें उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, बळो जेजूच्या भक्तिकानो, हाचे सुवार्थांतलें घडीत तुमी तुमच्या दोळ्यां मुखार हाडलें जाल्यार जेजू एका हळ्ळेंतल्यान पाशार जाताना गोवांचे गादे न्ही गी, आमकां कसले गादे आशिल्ले? भाताचे गादे न्ही गी. आतां हे आसात मस्त उणें जाल्यात, पूण आतां भाताच्या गाद्यांच्या मेरेंतल्यान वेचें बारी उणें वय गी. कितलीं जाणां येतात खंय गाद्या मेरेंतल्यान? कोण येवचें आहात गी हांगासर? एकली आसात गी? खंय आसात? ना बा, कुळार आसात. आं, पळया म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो, कोण न्हिनात एंत एक 25-30 वर्सां पयलीं विचारलें जाल्यार कितलीं जाणां गाद्या मेरेंतल्यान येता म्हणल्यार हांगासर सडावत हात वयर घाल ती. पूण आतां आमच्या एकाच्या घरा मारोग जाल्यात, गाद्याची मेर ना आनी कांय तोट ना. आतां कांय आमी तोटांतल्यान भाटांतल्यान सुलोवन येना, आमी आमच्या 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 घरा पर्यंत मारोग केल्यात. बारीक बरें संतोश प्रगती जाल्या. पूण ह्या गाद्यांतल्या मेरेंतल्यान येता आसतना आदिमपुरा सडावत सडावत आमी येताले हांव रोसाक न्ही वा शेजारच्या घरा रुमतीक वा गरबेज मेंदाक पाद्रे उठून येताले हांव. गाद्या मेरेंतल्यान ते येता आसतना अशी बगल्ली कणशी आसताली, कणशी न्ही गे, आनी ती एक एक तांदूळ एक एक भात काडून कोरलून खावचें आसलें. मागीर कितल्या जाणांनी केल्या? पळया देखून पावस येता आतां बरो. पळया आनी ती कणशी केल्ल्यान पोट भरता गी? भरताय ना, ती एक संवय जाल्या. तांदूळ एक तो भितर आसलो तांदूळ खावंक एक रुचीक रुचीक, देखून एक एक कणशी काडून एक एक भात काडून तें किर्लून करलून खावचें आसलें. जेजू पळया, जेजू आनी ताजी सीस येता न्हय, सिसांनी येता येतना एक एक गोवाचो कर्ण बुड्डोन तो करलून खावंक सुरू केलो. कळ्ळें गी? तो दीस खंयचो? हा, सांबार मागीर मेळटा. साबत, तुमकां सांबार असो तुडास. साबत, साबत तो दीस, तो विशय असो दीस. खंयचो दीस तो हप्त्या मदें? हा, खंयचो दीस? हप्त्या कितले दिसात? 7 दीस. खंयचो दीस तो साबत असो? आयतार की शनवार? जुदेवांक शनवार, शनवाराचो दीस साबात. हप्त्याचो पयलो दीस खंयचो? आं, आयतार. आं, हप्त्याचो पयलो दीस खंयचो? हप्त्याचो निमाणो दीस खंयचो? आं, आयतार. हप्त्याचो पयलो दीस आयतार न्ही गे? ताका कितें म्हणटा? आं, मंडे, संडे की मंडे की? आं, आयताराक आमी कितें म्हणटा इंग्लिशान? संडे न्ही गे? कन्नडांत रविवारा. आं, रविवार. कित्याक संडे? देवान पयलें कितें रचलें? उजवाड रसो, सूर्य रसो, सन, देखून संडे म्हणजे न्ही गे? आं, देवान सूर्य रसो पयलो दीस आयतार. आनी निमाणो दीस खंयचो? शनवार, साब्बत. त्या दीस देवान कितें केलें? विशय घेतलो. देखून कोणी काम करना, जुदेव पळे पळटात. साब्बत असो दीस तो तांकां पक्का साब्बत. त्या दिसा तांणी कांय रांदूंक ना, कांय दिसा तांणी कळ्ळें, त्या दिसा कांय काम करूंक ना, तांणी अंतुळलेले मुस्तायकी पर्यंत आं कुळूंक ना, मंद्री अंतुळलेली मंद्री पर्यंत कुळोवंक ना. आं, कळ्ळें? नांव की ना कोण ना गोत्तु ना, म्हाका ब्रश करूंक की ना कोण ना गोत्तु ना. पळया कांय काम करूंक ना आनी केलें जाल्यार ते साब्बताच्या विरोध म्हूण जालें. आं, विरोध गोत्तु ना, घाल करताले म्हूण. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या साब्बता दिसा तांणी एक कणशी काडून, एक तांदूळ, एक गोवाचें कण काडून किल्लून केलें. मागीर कोणें पळयलें? फरिजेवांनी, शास्त्र्यांनी पळयलें. शास्त्र्यांनी, हे शास्त्री आसात पळय, हे नियमशास्त्र बरें करून जाणा आसले मनीस, नियमशास्त्र सगळ्यांनी पळयचें. हे नियमशास्त्र विरोध केल्यार सगळी पातकी. देखून कोण पातक करता म्हणून गोमटी ओड्डू काडून पळोवचें एकूच कामांचें. कळ्ळें गे? समजलें गे? ते करताले, ते खाताले, ते जेवताले, पूण हैरानी पापाच्या लोकान करूं नजो. अबा पळया, देखून पळया जेजू लागीं तांणी एक सवाल विचारलें. जेजू लागीं सवाल विचारलें, तुजे सीस साब्बाताचो कायदो पळिनात, साब्बाताचो कायदो तुजे सीस पळिनात कित्याक? समजलें गी? साब्बात म्हळ्यार विशेवाचो दीस, त्या दिसा तुजे सीस साब्बाताचे कायदो पळिनात. जेजू म्हणालो, जेजू म्हणालो, पळया खंयचें गरजेचें? साबात गरजेचें की मनीस गरजेचो? आं, साबात कोणा खातीर केल्लो? आं, साबात कोणा खातीर केल्लो? मनशा खातीर केल्लो. ह्या फरिजेवांनी कितें केलां? साबाता खातीर मनशाक केल्लो म्हणलें पित्रावण. साबाता खातीर मनशाक केल्लें म्हणून पित्रावण दिल्या ताणें, चित्रण दिलां, चित्रण. पूण साब्बत केल्लो मनशा खातीर. तूं आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार, सो दीस तूं गोळोन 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 काम करशी जाल्यार एक दीस विशय खाण्याचें की ना? खाणें घेजी ना? आं, देखून पळया जुदेवांक साब्बत शनवार, पूण आमकां साब्बत क्रिस्तांवांक खंयचो? आयतार. कित्याक आमकां साब्बत आयतार? जेजूच्या आं, कित्याक आयतार आमकां? आं, आमकां आयतार पास्कांची परब, हर एक आयतार पास्कांची परब. आमकां हर एक आयतार पास्कांची परब. साब्बत, साब्बत म्हळ्यार उतरोण. जेजू मरणात तावन जिविताक उतरोण गेलो. पळया निमाण्याच्या ब्रेस्तार, निमाण्या शुक्रार दिसा तो देवादीन जालो, तो मेलो जाल्यार शनवारा ताणें फुल्ल विशय घेतलो, साब्बत पडलो. आयतारा दिसा तो फांत्या बारार पुनर्जिवन जालो, पुनर्जिवन उतरोण केली ताणें, उतरोण. देखून आमकां आयतार भोव पवित्र दीस, पास्कांचो दीस, पास्कांचो दीस, उतरोणेचो दीस, सोम्याच्या पुनर्जिवनपणाचो दीस. हर एक आयतार, हर एक आयतार कळ्ळें की? तो सादो काळ जावं दी, तो आदवेंदाचो काळ जावं दी, तो पास्कांचो काळ जावं दी, तो प्राजिताचो काळ जावं दी, खंयचोय काळ, हर एक आयतार आमकां भोव पवित्र आयतार. आनी हो पास्कांचो आयतार, उतरोणेचो आयतार. देखून ह्या आयताराक आमी चड आनी चड म्हत्व दिता. हप्त्याचो पयलो दीस, पयलो दीस सोम्याक समर्पित हांव. कळ्ळें? ही बदलावण, ही बदलावण जाली केदाळा जेजूच्या पुनः जिवंतपणाच्या दिसा जाली. जेजूच्या पुनः जिवंतपणा दीस परणे ताणें खाण उडयलें, नवें साव रुता केलें आनी नव्या सावाची परजा आमी, उजवाडाची परजा आमी. जेजूचो एक सुर्यो न्ही गी, जेजूचो एक सुर्यो, जेजूचो एक उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड, सोमीस उजवाड. संवसारांत काळोख आशिल्लो, संवसारांत अंधकार आशिल्लो, देखून एक उजवाड फांकलो, उजवाड न्ही गी, उजवाड फांकलो. बेतलेमाच्या नगरी एक उजवाड फांकलो. शिमटी नेकेत न्ही गी, नेकेत्र आशिल्लें. गर्दनाच्या गोठ्यांत आमी दिवे जळयता, क्रिसमसाक नेकेत्रां घालता, 20 दिव्यांनी सजयता. उजवाड, सोमीस उजवाड. पळया उजवाडाची भुरगीं आमी. देखून तो उजवाड काळोखांत प्रकाश उजवाड जावन पावलो. जेजू क्रिस्त तसो उजवाडतलो सुर्यो, प्रकाशतलो सुर्यो न्ही गी. आं, देखून पयलो दीस भोव पवित्र दीस आमकां तो. पूण जुदेवांक सनवार आतांय साबत, आतांय साबत. पूण आतां सगळ्या संवसारार क्रिस्ती परजा वाडल्या, क्रिस्ती परजा आसा. देखून आयतार रजा आसा, सगळ्या संवसारांत आयताराची रजा आसा. इस्रायलान जावंक पुरो ती सनवाराची रजा, पूण उरल्या मुस्लीम कंट्री जावंक पुरो शुक्राराची रजा, पूण सडावत आयताराची रजा. दोडे पुटी दोन सनवार आनी आयतार दोनी रजा दितात, दोनी रजा दितात, सनवार आनी आयतार. ह्या सनवारा दोन बरो उपरांत आयतारा सोमारा सकाळीं पर्यंत विकेंड साब्बत वा पास्कांचो संभ्रम आमी चलयता. म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो हांव पळय हांगासर, हांगासर कोण कितें इम्पोर्टंट, कितें गरजेचें साब्बत गी मनीस, आं मनीस. पळया साब्बत मनशा खातीर केल्लो, कित्याक म्हळ्यार थकलेल्या मनशाक आदार दिवच्याक. देखून एक हप्तो काम करतना एक रजा आसा की ना, विकेंड म्हणटात न्ही गी, विकेंड म्हणटात साब्बत, आराम करचो, विराम करचो, रेस्ट काडून घेवचो दीस, साब्बत असो दीस. समजलें गी? पूण आमकां राटावळीचो दीस न्ही गी, तत्त दिसा पुरा दवरचें आमकां न्ही गी, वय की न्ही? पळया गी, ओल आल्यार त्याच दीस, रोस आल्यार त्याच दीस, काजार आल्यार त्याच दीस, घरान दोगल त्याच दीस, कुमगार त्याच दीस न्ही गी. मॉर्निंग वचून वचून त्याच दिसा दवरचें. एकलो मनीस म्हणालो म्हाका, बाबा फादर खांडा वाटे पुरो जालें, खांडा वाटे कितलीं 5 प्रोग्रामां जालीं. खलीं सायबा, पयलीं एक ओला गेलो, ताच्या उपरांत एक केले करारा गेलो, ताच्या उपरांत घरान दोगला गेलो, ताच्या उपरांत काजारा गेलो, लास्ट मोरना गेलो. आतां आयलो फादर, मिसाकय गेल्लोय, मिसाकय वचोना फादर, 5 प्रोग्रामां गेला, मिसाकय वचोना. पळया असो कोलो साब्बात असो. आं आमची पळया आमकां आयतारा रजा, आमी फायद्याचे मनीस, आमकां आयतारा रजा देखून सगळ्यांनी येयचें. आं उरल्या दिसान उरले येनात, आनी देखून आमी सगळे आयतारा दिसा बरें कार्य म्हणटा, काजाराची, रोसाची, घराराची, घरान दोगलाची पुरा कार्य म्हणटा आनी सगळ्यांक आपयता. आयिल्ल्या मनशांक मिसानात. कोण कारण ताका, कोण कार्य आसा करता पळय तिंत करा. भुरगीं म्हणटात दोतोर येना, खंय आसा मामासो रोस. आं भुरगीं म्हणटात दोतोर येना कित्याक, आं उडली म्हैसो जिबल्यो, मामासो रोस उडली म्हैसो जिबल्यो. आनी कळ्ळें खबर आसता कोण कारण भुरग्यांक दोतोर वचनासतना रावोंक, भुरग्यांक मिसान वचना रावोंक, वडिलांक मिसान वचना रावोंक. कोण कारण साब्बात असो दीस अपवित्र कोण करता? आं पळया तुमी आयताराचे रेस्पेरा दवरल्यार, रेस्पेरा दवरल्यार आयताराचे 10:30 वरांक रेस्पेर म्हळ्यार न्ही व्हंकलेचें कार इग्गी सोडचें न्ही गे. आं इग्गी सोडटा व्हंकलेचें कार, मागीर व्हंकलेच्या घरचीं पुरा कुटुंबाचीं बसां पुरा मागीर येवचें न्ही गे. बस तें घराडे आपोवन एक 11:30 वरांक तांणी दूद काडून बायस सोडून पुरा येताना 11:30 जातात. कळ्ळें गे? तांकां रेस्पेराचें म्हणना सीद आयलीं न्ही गे. आनी हांगा मिसा रेस्पेराचें मीस पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता म्हणटा आसतना बसाचो ड्रायव्हर भांग करता, आमी आयले, आम भांग आयले बस भितर रावले पुरा देंवली न्ही गे. थोडी माडामळा गेली, थोडी टॉयलेटाक गेली, आनी थोडी शीद गेटी भायर होटलाक गेली, समृद्धीक इडली वडा केले, आनी थोडी शीद भितर आयली इगर्जेंत. हांगा जेजू पदरा जेजू काण घेवन आसा, वयर पळयतात, आं ही गज पोरणी जाल्या गो, ही गजीन फॅनां उणी आहात. आं पळया उलयलीं पळयलीं, थोड्यांनी दिमी घाली, थोडी फाटीं गोवन शीदा गेली. मिसां कितलीं तांकां मीस ना. मागीर फंक्शन जाल्या उपरांत फोटो काडली ओला गेली मागीर थंय आतां वता न्ही एम सी कितें लांब वयता म्हळ्यार अडच जाल्यार जेवण दिना मागीर जेवण आनी उल्लासूंक ओट्टू म्हणटा थोडीं जेवण वता थोडीं बशी काडून उल्लासूंक येतात हांव दी मागीर जाल्या उपरांत मागीर बरें डांस करता ton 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 करून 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 त्या दोळा पेंगटोंग खंय जायना इगर्जे दिमी घालूंक जायना मू उबो रावंकय जायना आं दिमी घालूंक जायना वय गे थंय कोण बागनांतली पेंगटां बगतात टन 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 गेली घरा वचून घट्ट पडली हाड कळ्ळें गे अब्बा देवा कोणा जाय आनी दुकरा मांस इल्लेशें आसा बोतार एकलें बोकरा मांस आसा इल्लें कुंगडा मांस आसा मागीर सलाड आसा मागीर कालें बरो रोटी गिट्टी रुमाल रोटी पुरा जाम केला ते तोट्याची बंदूक आसा वळ्या पयलींची ती खातो आनी खातो आनी बरें घालून धडन धडन टायट तशें टायट भरलां मागीर खंय हां बोळींग घरा वचून मागीर सुरू आतां काजरी जालो पुरो जालें मीस मात साब्बत आमचो साब्बत पवित्र साब्बत कोण बस्ट केलो कोणें बस्ट केलो साब्बत सांगा आमी आसता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ह्या दिसा कितलो म्हत्व दिता पळय आं कितलो म्हत्व दिता हांव साब्बत सांगा समजलें शुक्रार असो दीस पळय आमची मुस्लीम भाव भयणी कितलो पवित्र रिती सांबाळटात पळया शुक्रार असो दीस म्हाका एक बल्ब जाय आयलो बीच रोड आसतना हांव एक आंगडी गेलो पूण अडज वरां मुसो राखलो 12 12:30 गेल्लो अडज वरां मुसो हांव राखलो आंगडी बगलार ओपन जावना आंगड कळ्ळें गे एक बुटी भूक लागली म्हाका कंगनाडी हांव थंयसर कॅन्टिना म्हूण गेल्लो तांचें हॉटेल आसा एक हां दनपारांच्या 12 वरां बंद जाता 3 वरां उक्तें जाता हांवें ताजेर विचारलें हो जेवसो वेळ 12:30 तावन 3 वरां जेवसो वेळ ह्या वेळार तुमी हॉटेल बंद केलां आमकां हॉटलाच्या बिजनेसाच्या चड आयचो दीस आनी ह्या दिसाचो पवित्रताय तें सोडल्यार दुसरें ना पळया म्हज्या मोगाच्या बोडीनो तो दीस पवित्र कोण करता पळया कोण बसतायता आमीच आमच्या साब्बताक आमच्या पवित्र दिसाक आमीच बसतावचें पूण पळया हांगासर जेजू म्हणटा जेजू म्हणटा तांणी कणशी केली देखून ते साब्बत दीस तांणी मोडूंक ना कळ्ळें गे कित्याक म्हळ्यार मनशा खातीर साब्बत केल्लो साब्बता खातीर मनशाक करूंक ना आराम करच्या खातीर विराम करच्या खातीर तो पवित्र दीस सांबाळच्या खातीर त्या पवित्र त्या दिसाची पवित्रताय सांबाळच्या खातीर हो दीस केल्लो पूण तें करनासतना उरलें पुरा करन तो दीस आमी बसतलो जाल्यार कितें फायदो हय की न्ही हे फास्टी साश्टी फारी ज्यो येत्त आसताचे दीस पवित्र म्हूण थारायतात ते मेळयतात पूण पापाच्या मनशांक ते सुखीदार करतात ते जेजू फाटल्यान आसात आतां साब्बात साब्बात असो दीस आचरण उलो दिलो कोणें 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 सांगा रसुले कोणें सृश्टी रसुली कोणें पयलो दीस रसुलो कोणें दुसरो दीस रसुलो कोणें तिसरो दीस रसुलो कोणें चवथो दीस रसुलो कोणें पांचवो दीस रसुलो कोणें सव्या दिसा मनशा रसुलो कोणें देवान आं सातव्या दिसा कोणें पयलो विशय घेतलो देवान आनी आमकां विशय घेवंक सांगलें न्ही गे ह्या देव विशय घे विशय घे म्हळ्यार निदोन रावांनी म्हणणी निदोन रावांनी फाटल्या 6 दिसांनी देवान केल्ल्या सर बरेपणाक देवाक अर्गां दिया देवाची स्तुती करा देवाळाक वसा इगर्जेक वसा मंदिराक वसा देवाची स्तुती करा देवाक वाखाणा फाटल्या 6 दिसान राखून वेलाय दिसपड तो ग्रास दिलाय आमच्या भुरग्यां बळाक आशिर्वाद दिलाय मेट्या मेट्यांनी राखलाय सगळें सांबाळलाय त्या पासत तुका अर्गां म्हणून हांव वसा 10 जाणां कोडकारांक जेजून बरें केलें एकलो फाटी आयलो येया फाटी देवा लागीं राजी जाया उलया 6 दिसांचें सांगा आनी मुकल्या 6 दिसांक मुकल्या हप्त्या ताजी कृपा मागा देखून हो साब्बात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी हें जेजूचे सीस करूं नासले कित्याक म्हळ्यार साब्बात असो धनी कोण आसा आं जेजू ताचें सांगता आसा तांकां साब्बात आसा जेजू साब्बात असो धनी तो साब्बात असो धनी देवाळ प्रास व्हरतो तो देवाळ प्रास व्हरतो देव मनीस संवसारी आयिल्लो तो तो तांचे सांगता आसा तांचे सांगता आसा ताची शिकोवण ती आयकता ताचे सांगता येतात तांचें तें कपट ना वायट ना कांय सोयाच्या बळान 2 गोवाचे कण तांणी सोल्ले आनी केले तितलेंच पूण हे आसात पळय खोटे मनीस, साब्बात पाठ करचे मनीस. आं, कित्याक म्हळ्यार जेजू हांगा मातू सांगता कितें म्हळ्यार दावीद भुकेलो वय की, दावीद भुकेलो भुकेलो भूक लागली देखून तो खावंक कांय नातिल्लें, देवळा भितर रिगलो, थंय चोल्ल्याच्या पेठेंत दवरलेले याजकान मात्र खावचे आसले भोव पवित्र उंडे आसले आनी ते ताणें काडले केले. कित्याक म्हळ्यार भूक लागली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भूक लागली वय की न्ही. भुकेन मरच्या मनशाक पळया खंयचें पवित्र खंयचें अपवित्र म्हण ना, भुकिल्ल्या मनशाक तो खाता वय की, वय की न्ही. हांगासर एक गाय भितर आयली म्हण चिंत्या, हांगा बरीं फुलां आसा तेणें केलीं तेजी सूख जाता, तिका भूक लागली फुलां केलीं. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मनशाक ते मनशा मनीस तांच्या गायच्या की व्हरतो, भूक लागल्या देवळांत आसले उंडे ताणें काण केले, कितें सूख जाली गावना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया तशेंच तो म्हणटा पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एका साबाताच्या दिसा देवळांत याजक सेवा करता, सेवा भेटयतात वय की, आनी विशवासो कायदो मोडतात, ते मोडयेत तांची सूख जायना, ते अपराध जायना, ते बरो नासा वय की न्ही. आं, पूण एका मनशान साद्या मनशान बळ्या मनशान एक गोवाचो कण किल्लून केलो जाल्यार कितें जालें तातूंत, कितें जालें? भुकेल्ल्या मनशान केला, तानेल्ल्या मनशान पियेला. देखून जेजू म्हणटा ल्हान सुकी सोदून काडी नाकात, हे शास्त्री फरीजे आसात पळय ते ल्हान सुकी. देखून जो म्हणटा देवळा प्रास व्हरतो हांगा आसा, देवळा प्रास व्हरतो आसा, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण तुमी समजल्या जाल्यार, ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण तुमी समजल्या जाल्यार तुमी खंयच्याय मनशाक अपराधी म्हूण थारयनात उडास दवरा. देखून कोणत्याय मनशाक अपराधी म्हूण थारयचें जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हा एक उडास दवरी जाय, देवळा प्रास जेजू आमचो व्हरतो, म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. देखून हेरांची जडती करी नाकात, तुमची जडती जावचें ना. तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड, उपरांत पेल्याच्या दोळ्यांत आसलेलें ल्हानचें किशर तुका काडूंक दिसतलें. तूं दोळ्यांचें तुज्या दोळ्यांत येदें व्हडलें आडें दवरून पेल्याच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक वचनाका, वचनाका. मूर्ख तूं, मूर्ख, मूर्ख जायनाका. जेजू म्हणटा स्वस्थ रितीन. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, देखून हें देवाचें उतर कोण आयकता, देवाचें उतरां कोण खलतीमान घालता तसल्यांक मात्र असली बाचावी मेळटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आयच्या आयच्या पयल्या वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार पास्क परब, पास्क परब संभ्रमूंक मोयजे मुखान देवान इस्रायल परजे उलो दिलो, उलो दिलो पास्क परब संभ्रमूंक वय की. आं, चेडयेचें मास तें परत तुमी आयकलां, ताचें रगत दाराच्या उब्या उब्या आनी आडव्या कुंट्याक सणयचें आनी इस्रायल परजान तशेंच केलें, केलें म्हण चिंत्या. आनी थंयसर देवा देवाचें उतर म्हणटा तें हांव त्या राती प्रसाद जातलो, मालगड्या चेरक्या भुरग्या मालगड्या मोनजातीक सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो वय की. आं, पूण तुमकां कांय बदल करचो ना. कोणाच्या घरा तें रगत आसा, दरवट्याक रगत आसा, तांच्या घरा कांय बादाक जावचें ना, जावचें ना. कित्याक तें रगत, तें रगत हा तुमच्या बाचावेची खुणा जातलें, खुणा गुर्त कशें जातलें तें रगत. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळा जुदेवांनी तें उतर पडलें की, हा मोयचें सांगलें उतर सगळ्यांनी पडलें की, कांय 70% लोकांनी पडलां जायचें, 30% लोकांनी पडूंक ना. ह्या जाग्यान सगळे सगळे पाळटात की विरगजेंत, हा सगळी सेवा केल्या म्हण येतात की, सगळे रेती केल्या येतात की, सगळी मिसा केल्या म्हण येतात की, थोडे येनात कळ्ळें की. तशेंच थोडे येवनात, येवनातल्या घालून जालें पडलेलें कितें जालें, म्हजे म्हजे देवान सांगलेलें उतर, देवान म्हजे मुखार सांगलेलें उतर पाळलेल्या हेब्रेवकारांक कितें जालें, ती शेडी पोसली, तांणी मारली, ताजें मास केलें, कोडू भाजयेन केलें, रगत दरवट्यार शेणयलें, कितें जालें तांकां, हा बाचावी मेळ्ळी. थोडी येवनात, तांणी शेडी मारूंक ना, तांणी रगत सरोवना, कितें जालें, तांचोय नाश जालो. पळया हांगासर जुदेव हेब्रेवकार म्हणणी कांय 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 इजिप्तकारांनी कांय दोगां तेगांनी तांणी मास केल्लें जावंक पुरो, तांचे उठून मेळून फ्रेंड्स आशिल्ले न्ही वय की, तांणी तांचे बागलाक रगत सरयलें आसा जावंक पुरो इजिप्तकारांनी. ते वाचलें की ना? हा आं, पळया कोण पळय देवाचें उतर आयकता, देवाच्या कुशे कल्तीमान घालता, देवाच्या कुशे प्रमाणे चलता, ताजें जिवीत रुता करता, तांकां हर एकल्यांक बाचावी मेळटा. आनी जो कोण देवाचें उतर आयकना, ताचे कुशे कल्तीमान घालना, त्या प्रमाणे चलना, तांकां कॅस्ट नास आसा म्हणलें आमी विसरूंक नजो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक घडी दोळे धांपया आमी. बोवा पुरब्याचें उतर आयचें सोम्याचें तसो दीस साबत पवित्र, ह्या बाबा साबताचें आमी बस्ट करूंक नजो. पूण मनीस साबताचें की व्हरतो, मनशाक चड आमी गौरव दिवंक जाय, मान दिवंक जाय. मनशाच्यो सुखी सोदच्यो न्हय, बगार आमी कनवळ्याचें जावन एकामेका माया मोगान भोगसून जिवंक शिक जाय. जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. ह्या दयेन आमी जिये जाय, मोगान आमी वाड जाय, सेवेंत आमी राव जाय. ह्या मुखांतर सजगीचें राज स्थापन करी जाय. असले जिवीत जिवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण मागया. आमेन. उबी रावया, आमची मागणी आमची गरजो त्रिएक देवाच्या पांयां तळा समर्पिया. मोगाळा बाप्पा, पोई सभेच्या सर मुखेल्यांनी, याजक धर्मिकांनी बऱ्या बावार्थी जिणेन जेजू साक्षी जावन तांच्या परजेक मेलपांक्त जावंक तुज्या सक्तेन बोर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बाळो जेजूच्या पांयां तळी आयलेल्या सर भक्तिकांची सर मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बागय आनी जेजून दाखयल्ल्या वाटेन सोमकोंक कुमोक कर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आशेवन हांगासर आयलेल्या सर पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें फावो कर. जिणेन सदां तुजे कुशेक कालतीमान घालूंक शिकय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जावच्या वावराक आनी योजनाक आदार दिवच्या सर दानींक, सेवा भेटोवच्या धर्मिकांक आनी स्वयंसेवकांक तुजें दराळ बेसांव दिवन तांचें जिवीत सोबय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्यांक, जेवण तयार करूंक वावुरलेल्यांक, सुदारशितेल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसावांनी बोर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बोरदोळे धांपया, आमच्याच खासगी गरजां खातीर मागया. जे कोणा मागता बसला सुडा आसकाडी तांचे बसोत आमी मागया. सर पिडेस्त भाव भयणी बसोत, कसले भाव भयणी बसोत, तांचे बरे भलायकी बसोत, सुटके बसोत आमी मागया. सारकींचे भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान ह्या संवसारांत आमकां तुजो मोग करूंक, तुका मनान लेखूंक, तुजें उतर आयकून त्या प्रमाणे जिवंक उलो दिल्लो आसा. दयेन मोगान सेवेंत आमचें जिवीत जिवंक ह्या मुखांतर सर्गीच्या राजा कुशीन समकोंक जायची कृपे दिनी आमकां सदांच फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आनी जुमो करून पुरसांवार येवचें. देणी उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. सर्वेश्वरा दया सागोरा भेटयता अर्गां तुका. सर्वेश्वरा सागोरा क्रिस्तात एकठांय आमकां. सर्वेश्वरा दया सागोरा भेटयता अर्गां तुका. सर्वेश्वरा देवीक सागोरा देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका. देणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुखा. सर्वेश्वरा देण्या तारा दयेन ओपून घे आमकां. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुखा. सर्वेश्वरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका. जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका. जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पवेदा देवप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या आमच्या भोव मोगाळ जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां. तर बाळू जेजूच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळीनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडताव तिरबरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकताव. देखून आतां देवदता आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांसो सर्वेश्वर तूं सगळी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान. उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय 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 उसगी तुका जय. सगी तुका जय, मोन सगी तुका जय। पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो, उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगत बदलची पवित्र आत्म्याची भोव पवित्र घडी। कितें मागता खंडीत आमी घेता, आमचें सगळें जिवीत बाबरतें जिवीत सोमये संगी समकोनचें जिवीत जेजूच्या कुडी रक्ताक समर्पिया, सोमेचीं बेसां वाजोडया। बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत। आपले कुशेने कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेसप्री जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें रगत, पदकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। बवटसो गुट परगटुया सम्य जेसू आमी हो उंडो खाता आनी एका सिंतले पिता, तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटता। बाबा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जिवंतपण असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कालस तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमकां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता। सर्वेस्पराक ह्या संवसारार विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर। लिओ आमच्या पापा, पीटर पॉल आमचे गुवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरूं मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी, तांकां तुजीच गती दंतलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी। आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। अंकार मरिया देवाच्या माया संगती तिसपती भाग्यवान जोजे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना। आमेन। आमच्या सुडवंदराची आजिना मतीन दवरनो, पेल्याच्या दोळ्यांतलें किसर आपल्या दोळ्यांत आडेन दवरून पेल्याच्या दोळ्यांतलें किसर सोदचें तें आमी काम करिनासतना बगर दयाळ जावंक, दयाचे मोगाचे सेवेचे मनीस जावंक, सोमये समको सोमये संगी समकोंक जाय कृपे दिनी मागोवन सोमयेन सगलेलें मागणें सांगाता मागें। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी स्वीकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमक्षेतां तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार। देई जिवितान समाधान संतोष आमकां दी। सर्गीचें भाग आनी आमचें सोडून दवरा जेजू क्रिस्ताचें येणें पुरुशान अतिरिक्तल्या आमकां तुजें उदार काकुळतीने सर्व पातकांते सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय। पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक। समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिस्त घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ। तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना। सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं। माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमकां समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. पेल्याची जडती करिनाकात, साबताच्या दिसा पवित्रपणी सांबाळूंक हर प्रयत्न करा, कित्याक साबत सोदनी स्वामी जेजू क्रिस्त. हे शेळीचे जेवणाका पळयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे दरेवचे बाग म्हाका पळोवना, पूण तुज्या सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत म्हाका सस्नाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. संगी आता लाभय शेगुणानी बरो मोगान आमकां पेटय उस्वार तुजो फाकर सता वाटेन सरय कृपा तुजी दिवन बावडताम सजळय वतो संतोष भक्ता आमकां स्वागत करच्या तुका रावतो समया आमचे संगी आतां आनी सदां वतो संतोष भक्ता आमकां स्वागत करच्या तुका रावतो समया आमचे संगी आतां आनी सदां. इकडे प्रेमच्या तोळ्यात आमपिया हात आमच्या खर्चाचेर दवरया. आयच्या दिसा आमकां आपोवन दिता दयाळायेची भुरगीं आमच्या खातीर. दयाळायेचो जेजू आमचे संगी आसा, आमच्या काळजांत आयला. वर्त देव देवळा परस वर्त देव आमच्या काळजांत आयला. तर आमच्या पेल्या थंय आमच्या सेसमऱ्या थंय हर एका लोकां थंय दयाळायेची दिश्ट आमी घालच्या खातीर पेल्याचे अवगूण आमी पळयनासतना हर एकल्या थंय उणेपण आसता पूण तें उणेपण पळयनासतना वर्तेपण मात्र पळोवंक पेल्याचें किसर मात्र न्हय सोदचें आमचें ती उणेपण आसा तें उणेपण आमी समजून घेवन आनी एकल्या तावन कितें बरेंपण आसा तें समजून घेवन दयाळायेची भुरगीं आमी जावच्या खातीर आयच्या दिसा आपोवन दिता आसतना ही शिकोवन आमच्या मतीन दवरून आमी हर एकल्या दिसा आनी एकल्या थंय दयाळेची करणी आमी पळोवन घेवंक जाय. कृपा जेजू आमकां फोव कर म्हण आमी मागून घेवया. हात आमचे वयर उबारया आमी सांगया अर्गान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, वाखणी तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. वरती शिकोवन आमकां फोव केल्ल्या खातीर एक कडेन आमी स्तुती करया. Hallelujah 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 hallelujah. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा आमच्या भोवमोगाळ देवा, तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी देंबी मोडची म्हूण तुवें येवजिली. हे तुज्या मोगाचे येवजणे पासत वतीन वासचो यज्ञ संभ्रमन बाळू जेजूच्या नांवांत आटपलेली तुजी सोडवून सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी मागता. बाळू जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचो नांव विस्वासान उसारून सरकार तुका सासना वाकाणूक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसया. मगाळ बाबणीनो बाळू जेजूच्या पुंतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्येन वेळ करून ह्या भोवपवित्र शुक्राराच्या दिसा अर्दो दीस हांगासर ह्या पुंतळा रितीन कुर्सूंक तुमी हांगासर आयल्यात. पिडेस्तां खातीर मागोवंक तुमी हर प्रयत्न केला आनी तुमी मागलेलें मागणें तुमी भेटयलेलें प्रार्थन तें निर्फळ जायना. खंडीत देवा मुखार पावतलें आनी तुमकां बेसांव आशिर्वाद फावो जातलो म्हणलो व्हडलो भरवसो आमचो आनी आमचो भरवसो कितें आमकां निराशे करिना. देखून तुमकां समेस्त तांकां हांव अभिनंदन पडयता, देव बरें करूं म्हणटा. व्हडा संख्या तुमी आयल्यात मात्या मुखांत हांगासर जायते जाणांनी ह्या आराधनांत मिसांत वांटिल्ली जावन सुमेचीं बेसांवां जोडल्यान तुमकां हें अभिनंदन, देव बरें करूं. हर एका शुक्रार हांगासर सकाळीं 6:30 वरांक हांगासर बळो जेजूच्या मनाक मीस नव्यान पवित्र तेलाची मागणी पिडेस्तां खातीर विशेश मागणी आसा. 10:15 वरां दैवी काकुळचो तेर्स, 10:30 वरांक सक्रामेंताचें आराधन, 11:30 वयर मिसाचें बलिदान, देवाच्या उतराची परगटणी, उपरांत नव्यान, उपरांत भक्तिकांक जेवण, पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें, पवित्र तेलाची मागणी इत्यादी आसा. ह्या शुक्राराच्या भोव पवित्र दिसा अर्दो दीस ह्या रितीनेंत वांटली जावंक आनी समेचें बेसांवां भरपूर जोडूंक तुमकां उलो दिता. येवच्या शुक्रारा आमी विशेश करून परगांवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर मागतल्या. परगांवांत हांव रजेर आयिल्लीं जायतीं जाणां भाव भयणी आसात, तांकां आमी तांचे खातीर तशेंच परगांवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर तांच्या बऱ्या कामा खातीर, बऱ्या फुडारा खातीर, तांच्या संरक्षणा भद्रते खातीर विशेश करून मागतल्या. हांव व्हडा संख्यान तुमी ह्या पुंतळाक येया, ह्या मागण्यान वांटिल्ली जाया आनी सुमयेची भरपूर बेसांवां जोडा. तुमी हेरांक ह्या पुनडा आनी ह्या एका आनी प्रति रितीन परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया. स्टॉला भेट दिया, थंयसर बेंजाल गेल्लें मीठ, तेल, कोंतांबेंतिन्यो, रेलिको, आगमेंत, दुंपो, तशेंच थंयसर वखदांचे बूक इत्यादी आसात. ह्यो सगळ्यो आमच्या आत्मीक झुजा विरुद्ध झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्तीक वस्तू इमाजी इत्यादी घेवन असो फायदो जोडूंक तुमकां उलो दिता. दैवी वखदां आसात, गांठी दुखी, गॅस्ट्री पिठे, भुरग्या पिठे संबंदी वखदां तेलां ऑफीस थंयसर स्टॉलान मेळटात, ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो आनी खंडीत तुमकां बरेंपण जातलें. मिसां तुमी स्टॉलान दिया, नंतर ऑफिसान दिया, आमी थंयसर घेता. ऑफिसान दियेत नंतर स्टॉलान ती तुमी दिवयेत. मगाच्या बाबडीनो हर एका हांगासर हर एका शुक्राराच्या दिसा हांगासर कुमसारां आसात आनी कुमसारां सकाळीं 9:30 तावन 11 वरां पर्यंत आसात. आराधनाच्या कपेलान वेळार येवन सुद्दां हांवें कुमसार जावंक तुमकां उलो दिता आनी मुखांतर समेची भरपूर बेसांवां जोडून घेवचीं. हर एका ब्रेस्तारे दिसा हांगासर सांजेर 5 वरार हांगासर विनवणेचें मागणें आसा. ह्या मागण्याकी तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा. सांगाता बसया, सुमे लागीं उलयोवया आनी आमची मागणी उबारया, सुमेची भरपूर बेसांवां जोडया. दनपाराच्या जेवणाक वट्ट्या मापाचो आदार आनी कुमोक तुमचे तांदूळ आमी आशेता. तुमी ह्या जेवणाक कुमोक करूंक विनंती करता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचे कुशेचें घेतलें तें जावं संतोशान आमी तें स्विकार करता. तुमी दिल्या दाना वरवीं दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्माचो दीस, काजर, जुबलेवाचो दीस, काजराचो दीस, कुमगार, मिसां इत्यादी आसतना ह्या पुणतळाचो उगडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी आमी भक्तिकान तुमचे खातीर सदांच मागतले हांव. पूण शेताच्या अभिवृद्ध्या खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. फुलनी फुलाची पाकळी दिवन साकार दिया आनी खंडीत बाळो जेजू तुमकां बेसांवांनी भरतलो. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा, आत्मीक समालोचनाची मांडावळ हांगासर आसा. शुक्राराचे मात्र न्ही, हप्त्या मदें तुमी केदाळाय येत येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसांत, गुगलांत तशेंच स्टॉलांत मेळटा, थंय तुमी घेवचें, फोन करून तुमी येवचें. आयच्या दिसा आमकां देवस्तुती सोलून व्हेल्ली आसा आनी जेवणां कुमक केल्लीं आसात. रुजाय वाड्याघरां तांचो मनपूर्वक उपकार बोडता. सुमेची भरपूर आशिर्वादां गुरकर्णीचेर, वाड्याघराचे प्रतिनिधीचेर, सुमेस्तांचेर आनी तांकां कुमक केल्ल्या सुमेस्तांचेर मागता. आयच्या दिसा भोव अपुरबायेचें संगीत दिलां भाव विल्यम, तुजो मनपूर्वक उपकार बोडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. बेळा पयस तावन तूं हांगासर येवन ही वर्ती सेवा दिताय, तुका देवाची भरपूर आशिर्वादां, बाळू जेजूची आशिर्वादां मागता. भोव अपुरबायेचें गायन केल्लें आसा सर गायन मंडळाचें स्नेहांक, तशेंच हांगासर अपुरबायेचें कितें लायव हांगासर लायव जाती आसा, सगळ्या जाणां पळयते आसात. भोव अपुरबायेचें तें चित्रीकरण करून सगळ्या लोकांनी हांगाच्या ह्या पुंतळा जावचें भक्तीपण तशेंच साचें बरेंपण जोडच्या दिशेन वावुरता. अनुपम गंगोळी तुजोय मनपूर्वक उपकार बोवडता. जयसन उपकार बोवडता. सुमेस्तां एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगी आसात बाप रॉबर्ट, सदांच आमचे संगी आसात, कुमसार आयकतात, देवाचे बक्षाणे तुमकां जोडून दितात, मात्रणी आमकां वत्तो सांगात दितात. तांचोय मनपूर्वक उपकार बोवडता. देवाची आशिर्वादां आनी बरी भलायकी तांकांय मागता. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कुमक केल्ली आसात लुईस फिलोमेना फेर्नांडीस, मिलार मायवडो, रोनाल्ड मेल्वा मार्टीस मुंबय, अश्विन लोबो पेर्नल, फ्लोरीन पिरेरा बेळवाई, स्टेल्ला पिंटो वेलंकनी वडो. तांचो मनपूर्वक उपकार बोवडता. सुमेची भरपूर बेसांवां तांचेर निरंतर आसूं दी म्हूण मागता. परत तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो उबी रावया, नोवेनाक आमी आयती जावया, नोवेनाचें गीत आमी गावया. बाळक जेजू नमन तुका, रावतो आमचे संगी सदा. बाळक जेजू वंदन तुका, आता आनी सदा सर्वदा. ल्हान भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी, तो मनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर्व तरांच्या गरजांनी मनशां पावलो. पिडा गुण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यां शिकयलेलो जेजू मेस्त्री म्हण नांव हाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत जावन मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बळ म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. देखून बसया. म्हज्या भाव भयणीनो जायतीं तेसांव हांगासर आसात. दिसपडटे तुमी हांगासर तेसांवां निरंतर घालून आसतात, धाडून आसतात आनी मागूंक विनंती करतात. आज जायते तेसांव आसात. आतां ह्या तेसांवां सांगाता तुमचीं तेसांवां कुर्शिया आनी खंडीत बाळू जेजो तुमकां बेसांवांनी भरता. 25 जाणां बरी भलायकी मेळोवंक, एकल्या जाणांक रायमा रियोन हाका शिकोवंक बरी मत लाबोवंक, एकल्यान घाल्ली ती केस फाटीं काडूंक, एकल्याचे केजीचे समस्ये ते सगळे संपूर्ण जावंक आनी त्या केजीन जावन सुटका मेळोवंक, एकल्यान दिल्ले पयशे ते फाटीं मेळोवंक, एकल्यान एक्सिडेंटान पांय दूख जाल्या तो बरो जावंक, एक दावेंतलो भुरग्याचो हात फ्रॅक्चर जाला तो वेगीन गुण जावंक, एकल्याची गोमटेची तकलेची शिरेची दूख ती संपूर्ण गुण जावंक, एकल्याच्या पाटीची कण्याची कुशीच्या बरीची दूख संपूर्ण गुण जावंक, एकल्याच्या कुडीन ती सगळी गॅस्ट्रिकेची पिडा गुण जावंक, एक उत्तर प्रदेशाच्या आवय बरी भलायकी फोव जावंक, एका स्त्रियेच्या पांयाच्या बंद पडचे किडे संपूर्ण रितीन गुण जावंक, एका कुटुंबान संदी समृद्धी रास करूंक, परगांत आसल्या कुटुंबा संध्या कामान भद्रती तशेंच जिवीत नंदन जावंक बरेपण लाबोवंक, एकले रीण फारीक करून कृपा सगत फोव जावंक, एकले हाती धरले सगळी काम शबित्यान पंता पावोवंक, एकल्याच्या कृशीचेर बेड्याचेर भरपूर आशिर्वाद लागूंक, एकल्या कृशीचेर लागली सगळी किर्ती संपूर्ण नपेस जावंक आनी बरी कृशी रुता जावंक, एकल्या चलयेचे सगळे नेगेटिविटी ती पयस सरोवंक, पॉझिटिविटी एनर्जी रुता करूंक, जिवीत बरें बांदून हाडूंक, MBBS शिकतले तरणाटे शिकोवंक जाणवाय गिन्यान फोव जावंक, दोगा जाणांची किडनी समस्या जावन सुटका मेळोवंक, तेका जाणां हातींतली सगळीं कामां शबित्यान पंता पावोवंक, एकल्याक शीळ कुंकली लंग्स समस्या जावन परिहार जोडूंक, 5 जाणां मतीक समाधान मेळोवंक, 5 जाणां कुटुंबाक समाधान मेळोवंक, एकल्या भुरग्याचें सारकें उलोवंक जावंक, एकल्याची नी रिप्लेसमेंट ती बऱ्यान जावंक, एकल्याची किडनीची समस्या आसली ती संपूर्ण ती गुण जावंक, क्रिएटीन नॉर्मल येवंक, एका भुरग्याक थायरॉयड समस्या जावन सुटका मेळोवंक, 10 जाणां कामांत प्रमोशन मेळोवंक, 5 जाणां बरें काम फोव जावंक, एकल्याचें बरें बऱ्या अंतरान मेळोवंक, एकल्यान दिता म्हणून बसयलेले पयशे ते वेळार दिवंक, एकल्या रीण दिले ते पयशे फाटीं मेळोवंक, 4 जाणां अमाल पिवण्यात सुटका मेळोवंक, 2 जाणांच्या माथ्याचे केस चडचे रावोवंक, एकल्यान सोरान सोरून व्हेल्लें बंगार तें फाटीं मेळोवंक, तशेंच 18 जाणांक विविध गरजां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसा. तांचे हृदया खातीर मागया, आमचे खातीर मागया, जे कोणा मागतान बसयलां तांचे बसत मागया, दिमी घालून आमच्या हातोबार सगळी मागणी सुमया समर्पण दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजो, गुलाब तुका सुमया जेजो, आराधन तुका सुमया जेजो, वंदन तुका सुमया जेजो. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजो सुमया सगळे भगवंतानी सगळे भक्तिकारी तुमच्या जिविताचे कश्ट, जिविताचे वावंतर, धोको, पिडा शिडा सगळी तुका समर्पितात. व्हडा तळ्यान विश्वासान उलो मारून ही मागणी करीत आसूया. म्हणजे तुजो आशीर्वाद घाल, ही सगळी मागून घे. तुजे उदक दयेन उदक कापून दे. मागलेले सगळे भोग कर सुमया. तुज्या बेसमानी मला आधार करपा लावय. मागलेले भोग कर आशीर्वादीत करे. तुका सफाई मधु आधार उगला. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी संगता बाळका जेजू लागीं मागया. ए भगवान जेजू बाळका, तुजी सर पदवी हाच्या भितर उगडापे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव देव केल्लो आसता. तुका पातीन उलो मारतल्या सकडां देव नायक तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो. मान बरी कृपेन बरयले समज तुजे संगता स्त्रियां बी दादू सुदी आनी सिद्धवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. मान बरी कृपेन बरयले समज तुजे संगता स्त्रियां बी दादू सुदी आनी सिद्धवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. मान बरी कृपेन बरयले समज तुजे संगता स्त्रियां बी दादू सुदी आनी सिद्धवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेली, जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेली, जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेली. सगळी संगता मागया हे जेजू तुवें सांगलाय म्हाका आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें आनी बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजे भोव भगिवंती माये मरयेचे मजतीचेर पातयेवन हांव बडयता सोदता आनी मागता आनी तें म्हाका मेळशें कर. इकडी बोर थोडे जावपी तुमच्या तुमच्या गरजां खातीर मागा. आमच्या आमच्या बऱ्या भलायके बसोत, आमच्या आमच्या कुटुंबा बसोत, कुटुंबाच्या संद्या बसोत, पिडिस्तां बसोत, विशेष करून आमच्या आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. सगळी संगत मागया. हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. तुज्या भोव भगिवंती माये मरयेचे मजतीन हांव गलतेपणी आनी ती गरजेन तुज्या बापा कडेन तुजें नांव मागता आनी तें म्हाका फावो कर. ही कडीभर मागया. मी आज विशेष करून सर पिडेस्तां खातीर किडनीची, कॅन्सराची, कळजाची, तशेंच शिरांची, तशेंच नाना रितीचे दुखीची, थायरॉयड, स्पॉन्डिलायटीस, फाटीच्या कण्याची दूख, हातापांयच्या गांठीची दूख, तशेंच अजिर्णाची, गॅस्ट्रिकाची, युटरसाची सगळी पिडा आसून कश्ट दिल्या, शुगर, बी पी, कोलेस्ट्रॉल आसून कश्ट दिल्या, नाना रितीची एलर्जी, शेळ, कोंकली, ताप आसून कश्ट दिल्या, सगळ्या पिडेन कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर आमी मागया. आमी मागया. ए जेजू तुवें सांगलाय सरकारी संवसारात पूण म्हजी उतरां सरशिनान तुजे भोव भगिवंती माये मरयेचे मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा. इकडे भर मागया आमी ह्या पुणतळ्या आमच्या हर एका भक्तिंगा खातीर भरवसान ह्या भरवसो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त बाळू जेजूच्या पुणतळांत येतात, भरवशांत येतात. हांगासर आयिल्ल्या हर एका भक्तिकांक बाळू जेजूची आशिर्वादां लाबोवन दीत म्हूण मागया. स्वामीची भलायकेची आशिर्वादां, जैताची आशिर्वादां, संतोषाची आशिर्वादां, आनंदाची आशिर्वादां, समाधानाची आशिर्वादां, कामाची आशिर्वादां, भुरग्याच्या देण्याची आशिर्वादां, बऱ्या सेरिकेच्या आशिर्वादां हांगासर येवच्या हर एका भक्तिकांक लाबोवन दीत. माते मुखांत हांगासर नवेन करता त्या सगळे भक्तिकांक ही आशिर्वादां लाबोवन दीत. हांगासर व्हडा उर्बेन आनी बोवार्थान येवच्या हर एका भक्तिकांक बाळू जेजूची भरपूर बेसांवां मागलेले सगळे फोव जावन दी म्हूण आमी मागया. सगळी आमची मागणी सगळ्यांक गुंतून बळका जेजू समर्पण दिवया. हे अजबच्या जेजू बळका पतीन आनी बेजारान भरिल्ल्या आमच्या काळजांचेर हे काकुळटी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सुरपडून आमी मागता. तुजे इतले मिरमोतीन भरवले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार संदी नित्य यात्रेकार मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कस निरासपण तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बाबा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वरून सदां सर्वता. आमेन. एकडे बोरदोडे आमची आमच्या तत्वाचे दवरया जायते बरेपण सुम्या जेजून आमच्या जिवितांत केलां. दोगा जाणां काजरे जोड्या भुरग्यांचे देणें फोव जालां, 10 जाणांक बरी भलायकी लाभल्या, एकल्या 12 दीस व्हेंटिलेटर आसलेल्याक बरी भलायकी फोव जाल्या, दोगा जाणांक गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्यांक बरी भलायकी फोव जाल्या, तेगा जाणांक गांठीची दूख गुण जाल्या, एकल्याची गोमटेची एकल्याची शिरेची दूख गुण जाल्या, एकल्याचे पड्याचे कडेन कुशीच्या बरीची दूख उणी जाल्या, एका एकल्याची गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या, एका उत्तर प्रदेश आवयक बरी भलायकी फोव जाल्या, एका कुटुंबाक संदी समृद्धी फोव जाल्या, परगांत आसल्या कुटुंबा संद्यांक बरेंपण फोव जालां, ब्रदरी मेळ्ळ्या, एकल्या कृषीच्या बेळाचेर आशिर्वाद फोव जाला, तेका जाण धरिल्लीं कामां बऱ्यान सोबित्यान पोवती पोदां पावल्यांत, एकल्या रीण फारीक करूंक कृपा मेळ्ळ्या, एकल्या हाती धरिल्ली सगळीं कामां सोबित्यान पोंदां पावल्यान, एकल्याक विविध अवघडांतलें राखून व्हेलां, दोगां जाणां बरें काम फोव जालां, तेका जाणांची गांठी दूख गूण जाल्यात, चौगां जाणां तकली पडा पड शेळ ताप गूण जाला, एकल्याच्या कातीची अलर्जी गुण जाल्या, एकल्याचें डिप्रेशन टेंशन उणें जालां, एकल्याची पॉझिटिविटी एनर्जी रुता जाल्या, एकल्याक परिक्षेन बरें बरोवंक आनी पास जावंक कृपा लाभल्या. तशेंच 22 जाणांक लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दितात तांचे खातीर आनी आमकांय लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर बाळका जेजून केल्ल्या सर उपकारांक सांगात आमी अर्गां दिवया. हे भोव उदार बाळक जेजू, तुज्या मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्ल्या देवड्या उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळते आमी वर्णयतल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातीनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या वचपाचें म्हजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. तर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजे कडेन नातिल्ली दैवीक मजा जोडून दीत. सरस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. सुम्याचें नांव आमचो आदार, सुम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं. सर्व दयाळ्याने मोगान भरलेल्या देवा, आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुजी गुणकरची सगत पिडेस कुडी लाभोंक कस बघतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. ह्या तुज्या सर भुरग्यांचेर प्रत्येक जावन तरातराच्या पिडेनी कश्ट जातल्यांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल. तांचे मतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या पुता बाळो जेजूचे कृपेन तांकां कुडी आत्म्याची पुर्ती भलायकी लाभय. अशें अंगात आनी तुज्या संगातपणा जोडलो दैवीक अनुभव सास्ताचे जिवी जोडून तांकां सदांच आदार जावं हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುವಾಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवेरो तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या भितर तोरो तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तोरो तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तोरो तुमकां राखूं, तुमचो वय तरो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या समेची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मगळ भाव भयणीनो, भोवभक्तीपणांत ह्या आराधनांत मिसांत नवेनांत वांटेली जावन समीची भरपूर बेसांवां जोडलेली तुमकां समीस्तांक अभिनंदन पडयता आनी देवाचे भरपूर आशिर्वादां मागता. येवच्या शुक्रारा परत आमी सांगाता मेळया. पुरगांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी खंडीत एकामेका खातीर मागया, समेची बेसांवां जोडया. आतां जेवणाचेर आशिर्वाद. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्रलाच्या मागणेक भक्तीन तुमी येवचें. दया तुजी दाखय म्हजेर येसुमिया, कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा. आपडानी गुणकर म्हाका ये धनिया, तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. दया तुजी दाखय म्हजेर येसुमिया, कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा. आपडानी गुणकर म्हाका ये धनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावलां. आपण म्हजी दाडी मत ये सोमिया पयस कर वायट चिंतना आनी बेजाराय तूं भाव म्हजो पयस कर ये धनिया पातयेणी तुजेर म्हजी दयेन चडय आपण म्हजे कुरडे दोळे ये सोमिया आत्मीक कुरडे पण म्हजे तो पयस जावंडाय दयाळ दिश्ट दी तूं म्हाका ये धनिया पेल्यांक म्हजी भाव भयणी म्हण वळखूंक शिकय दया तुजी दाखय म्हजेर ये सोमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपडानी गुणकर म्हाका ये धनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन आसा. आपण म्हजे केपेकान तूं ये सोमिया पेल्याचे हस्कार सुस्कार आयकूंक शिकय दुखेस काळजांक बुजोवंक शिकय ये धनिया तुज्या उतरांक खाल जावन हांवें जियेवंक शिकय आपण म्हजी घातकी जीब ये सोमिया गाळी शिरा पसदी उतरां उलोवंक दिनाका नंग्यो खबरो पयस कर ये धनिया अर्गा होगला बरी उतरां दी तूं म्हाका दया तुजी दाखय म्हजेर ये सोमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपडानी गुणकर म्हाका ये धनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावलां. आपण म्हजें दारूण काळीज ये सोमिया मोवा